लोकसभा वेंचणुकेक उत्तर गोंयान काँग्रेसीन दिल्लो उमेदवार गिरीश चोडणकारान शुक्रारा दीस पेडण्यान आपलो प्रचार केलो. गिरीश चोडणकार पेडण्यान प्रचार करताना ताचे बरोबर काँग्रेसीचो आमदार निळखण हळणकार, विठू मोरजकार, पेडणे ब्लॉक काँग्रेस समिती अध्यक्ष उमेश तळावणेकार आनी ताचे वांगडी आनी हेर कार्यकर्ते चोडणकाराचो प्रचार करताले. उत्तर गोंयान आपणाक मतदारांनी तेंको जाहीर केला. 20 वर्सां वेंचून दिल्ल्या खासदारान कितेंच केल्लें ना अशें मतदार म्हणटात, अशें गिरीशान पत्रकारांक सांगलें. तशेंच देशांत काँग्रेस सत्तेचेर आयल्यार GST कर कमी करतले, तशेंच पेट्रोल आनी डिझलाचो दर कमी करपा खातीर GST हाडटले, महसुलाचो वांटो पंचायतीक दिवपाची तरतूद करपाचे काँग्रेसीच्या जाहीरनाम्यान दिल्ली आश्वासनां पुराय करतले अशें गिरीशान सांगलें. म्हाका दिसता स्वाभिमानी जे पेडणेकर आसा तांकां हें बरें रुजलेलें ना, कारण तुमी तेणी वोटींग एक पार्टीक दिता, तो काडटा पयशांचे हेजेर तो दुसरे पार्टी वयता. सो आयज सगळ्यांचो सूर म्हाका बरो दिसलो ना ह्या घटनेचेर, आनी तितूंत भितर जे BJP कार्यकर्ते खास करून दिसले ते इतले दुखवलेले आसात. BJP कार्यकर्ते म्हाज्या संपर्कान पेडणे सकाळच्यान आनी कालच्यान तांकां कळ्ळें तेन्ना सांगता आमी ओपनली येवपाक शकनात, आमी तुमचे बरोबर आसा, आमचे पार्टीन सद्या कितें चल्लां तें आमकां आवडना, आमच्या खासदारानूय कांय अशेंच केलें ना की आमी लोकांक तेजे खातीर मतां मागपाचें. आमी ह्या पावटी भोंवपाना, आमी तेजे खातीर मतां मागपाना, आनी आमी ठरयलां एक तुजे सारको जो भुरगो आसा ताका आमी मतदान करपाचें. सो म्हाका दिसता भरघोस असो पाठिंबो भाजपाचे जे कार्यकर्ते आनी युवक आसा खास करून तांचो आमकां मेळत आसा बाकीच्या मतदारसंघांक, पूण पेडणे खूब मायज दिसलो. मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते खूब जे दुखवलेले आसात ते तेणी पाठिंबो तर जाहीर केला, तेही काम करतात. आनी आमची जी काँग्रेस पक्षाची एक फळी तेणी सगळ्यांनी तयार केल्ली आसा, ते हाऊस टू हाऊस भोंवतात, ते लोकां भितर आवाज काडीत आसात, आनी थंयच्यान एक भरघोस असो पाठिंबो आमकां मेळटा. सगळे तेच विचारतात आमी ह्या आस्त्या खासदाराक कित्याक मतदान, तेणी एक कारण सांगचें की ज्या कारणान आमी तेका परत मत मारचें. 20 वर्सां तो खासदार आसा, आनीक म्हाका दिसता जो मॅनिफेस्टो आमी प्रॉमीस केला, जवळ जवळ 32 लाख नवीन जॉब, सॉरी जे आशिल्ले ते जॉब आमी ओपन करतले जे ह्या BJP सरकारान ओपन करूं नाशिल्ले. ह्या भायर जे तरणाटे धंदो करपाक सोदतात तांकां ज्यो अडचणी येतात लायसना NOC परमिशन सगळीं घेवपाची, तें राहुल गांधीन सांगलां ते आनी तांकां त्रास दिवप ना. जो कोण धंदो करपाक सोदता तो आमच्या देशाच्या प्रगतीक हातभार लायता. सो तसले तरणाट्यांक आमी प्रोत्साहन दिवपाक जाय, तांकां पयशांचे सहाय दिवपाक जाय, आनी तांकां कसलीच अडचण नासतना तांकां बिजनस स्टार्ट करपाक मेळपाक जाय. सो आतां खंयचोय तरणाटो लायसन घेयनासतना परमिशन घेयनासतना धंदो स्टार्ट करपाक शकता. 3 वर्सां नंतर तेगे धंदो जर बसलो जाल्यार तेणें लायसन घेवप, परमिशन घेवप, तेका सगळ्यो फेसिलिटी मेळटल्यो. तितून आमचे अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लमूय सॉल्व जातलें, लोकां भितर पयशे गळटले, इकॉनॉमी इम्प्रूव जातली, तितूंतल्यान आमचो देशाची प्रगती मुखार वयतली. बिजनसवाल्यांचे कमरेटो मोडला तो कमरेटो परत उबो करपाक खूब कठीण, पूण राहुल गांधीन मॅनिफेस्टो थ्रू एक आश्वासन दिलां की GST म्हणटा तें हें बिजनसमॅन फ्रेंडली जातलें आनी तें लोकांक फायदेशीर जातलें. तें कशें करून तेजे रेट कमी करप आनी रेट एक समान दवरप सगळ्यांक हेजेर भर दिला. डिझल आनी पेट्रोल जे इतले महागलेले आसा, जे जे 211% टॅक्स आनी डिझलाचे जवळ जवळ 428% टॅक्स आसा ते लोवर जातले आनी ते GST ते सामील जातले. म्हणजे हाजो अर्थ आमी देशाच्या लोकांचे आनी गरिबांचे चिंतून हे GST आमी सिम्प्लिफाय केलां, जे ह्या BJP लोकांक काबार केला, इकॉनॉमी काबार केल्याक ते परत आतां रिस्टोर करपाक हें केलां. आनी तेजो वांटो जो पंचायतीक आनी मुन्सिपाल्टीक वचनाशिल्लो, जो रेवेन्यू पंचायतीक आनी मुन्सिपाल्टीक तांचो अधिकाराचो आशिल्लो तो BJP सरकारान दिवं नाशिल्लो, तो काँग्रेस पार्टीन आमी आतां परत आश्वासन दिलां की सरकार येयलें त्या बरोबर एक शेअर पंचायतीक जावं मुन्सिपाल्टीक वयतलो ज्या कारणान तांकां रेवेन्यू मेळटलो. आमी 15 लाख सांगून मतां घेवन तांकां कांय दिना ही परिस्थिती केली ना. सांगता आसतना जें शक्य आसा तें सांगता, 72,000 शक्य आसा, म्हयन्याक 6,000 शक्य आसा, आनी तें सुद्दां बायलांच्या अकाउंटाचेर आमी ट्रान्सफर करतले. खासदार श्रीपाद नायकाक पेडण्यान कांय गजाली चालीक लावपा खातीर निवेदनां दिल्लीं, मात ताचे कडेन ती पुराय करपा खातीर शक्य जालें ना. तांणी केल्यात जाल्यार ती जाहीर करपाची शिटकावणी पेडणे ब्लॉक काँग्रेसीचो अध्यक्ष तळावणेकारान दिल्या.
ताणे 20 वर्सांक पेडण्यान दोन तरी नोकरे दिले जाल्यार डिक्लेर करचे एक मुद्दो जालो. आमी तेका डिमांड केल्लो की हांगा रेल्वे स्टेशन आसा पेडण्या थंय रिजर्वेशन बुकींग तूं काउंटर करचो म्हणून. तेणी तो डिमांड केलो जाल्यार आमकां लोकांक पेडण्यांतल्या सांगचे थंय आमी जास्तीत जास्त रेल्वे थांबचे म्हण डिमांड दिल्लो. हे सादे सादे गजाली ताणें करूंक ना तो डिमांड सुद्दां तेणी भायर मारलो. डॅवलॉपींग म्हणजे कितें ते रस्ते आनी प्रोटेक्शन हॉल आनी ते कम्युनिटी हॉल म्हणजे विकास न्हय. ताणें युवका खातीर रोजगारा खातीर कितें एम्प्लॉयी सिच्युएशन केला. ताणें हांगा 20 वर्सान कितले कारखाने सावथान हाडल्या कितले युवकांक काम दिला हें ताणें जाहीरपणे सांगपाचें. अशा निश्क्रीय खासदाराक आयज पेडण्यांतले लोक निशेधय करता आनी ताका खराय आमी हाडटले हांगासर घरा बसयतले ताका. उत्तर गोंयचो खासदार आपली जबाबदारी विसरला अशें निळखण म्हणटा. तशेंच गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान गिरीश चोडणकारा बद्दल अर्धवट माहितीच्या आधाराचेर आरोप केल्ल्यान गोंय आनी गोंयांतल्या लोकां बद्दल मुखेलमंत्री सावंत अज्ञानी आसा अशें सिद्ध जाता असो चिमटो निळखण हळणकारान काडलो. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत एक जबाबदार मनीस, राज्याचो मुखेलमंत्री. तांणी उलयतना ल्हान भुरग्या भाशेन उलोवचें न्ही. तशेंच आपल्याचेर उलोवच्या पयलीं भाजपान उत्तर गोंयाक दिल्लो उमेदवार खंयचो ताची पयली माहिती करून घेवची असो सल्लो गिरीश चोडणकारान मुखेलमंत्र्याक दिला. तो विचारलो की खासदाराचें काम कितें आसता हें ताका आज पर्यंत खबर ना. जेणे मायनी खातीर जे मेजर इंडस्ट्री जी आसली हेज्या खातीर पंतप्रधानाची ताणें एक अपॉयंटमेंट घेवंक शकलो ना. केन्नाच तेजेर पॉझिटीव म्हणजे करतलो म्हणून आश्वासन दिल्लें ना. त्याच प्रमाणे एक खासदार म्हणून ताणें म्हाका दिसता पंचायतीचो जो पंच मेंबर आसता जो सरपंच आसता मसुन्य बांदप जावं एक दोन कंप्युटर दिवप किंवां हर्समॅन दिवप हेज्या पलिकडेन बरें काम केलें ना तेन्ना लोकांनी निश्चीत केल्लें आसा की हे फावट ताका उडोवपाचोच. आनी म्हाका प्रॅक्टिकली सांगूं जाता ताजो एक व्हिडियो व्हायरल जाला की पिसुल्ल्या अक्षरशा युथांनी ताका थंयसून धांवडून घातलेलो आसा. आनी हें हांव सांगता व्हिडियो हेजे आमच्या वॉट्सॅपार जो व्हायरल जाला व्हिडियो तेजे वरसून की हीच परिस्थिती जी प्रत्येक मतदारसंघान आसा अजून भायर सरोंक ना पूण सरतले. तो जो उलयता सगळ्या काँग्रेस पक्ष फिक्सींग काँग्रेस पक्षान देश चलयलो. काँग्रेस पक्षान मोठे मोठे फ्रिडम फायटर मोठे मोठे नेते तयार केले आनी ह्या नॅशनल लेवलाक 7 वर्सां काम करून येल्लो मनीस यूथ प्रेजिडेंट बऱ्या पैकी काम केल्लो मनीस पार्टी चलयल्लो बऱ्या पैकी मनीस सुशिक्षीत एड्युकेशनी प्रोफेसर म्हणून काम करणारो मनीस आनी कँडिडेट ना म्हणून म्हणणारो हे दाखोवन दिता की आपूण जो मुख्यमंत्री गोंयचो आहा हो अनफीट आहा आपले विचार आहा हे कमी लेवलाचे आहा हे मुख्यमंत्र्यान सिद्ध केलां. आपूण कमी लेवल आपले आहा आपूण गोंयचे जनतेक आनी गोंयचे जे बरे बरे लोक हांकां वळखूंक आज पर्यंत शिकना आनी त्या खातीर शिकपाक ताका दिसता म्हाका आनी वयचो पडटलो फुडें. एक सांगपाक सोदता की मुख्यमंत्री आज खंयचेय स्टेटमेंट करता तेन्ना तो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून स्टेटमेंट करता ताणें अभ्यासपूर्वक स्टेटमेंट करपाक जाय. आमी अंडरस्टेंड जाता की तो तेजी खुर्ची हालपाक लागलेली आसा कारण जर नॉर्थ आनी साउथ दोनी कडेन लोक ह्या सरकाराक विटलेले आसात तांचे विरोधान आसा तो तेगेले नर्वसनस आमी कळटा. पूण म्हाका दिसतालें तो एक दोतोर आनी तो अभ्यासपूर्वक भाशण करतलो. हें जेन्ना स्टेटमेंट केलें तें नर्वसनसांतल्यान येयलें हेजे खातीर कारण तो विसरलो जो तेजो जो उमेदवार जो आसा श्रीपाद नायक जेका 4 फावटी तेणी उमेदवारी दिली बीजेपीन वो खंयचो ताका खबरूच ना दिसता. श्रीपाद नायक म्हणटा तो दुर्भाटचो जो साउथ गोवा आसा ताका साउथाक हाडून तेणी नॉर्थाक तिकेट दिली आनी 4 फावटी तिकेट दिली. पर्रीकारान वचून खंय खासदार जालो उत्तर प्रदेशाक वचून खासदार जालो हेजेर यू पी वचून तेंय ते विसरतात.